बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. दार तुज्या आत्म्याक आनी सगळें नवें जावन येतलें. आनी संवसाराचें रुपूच तूं नवें कोत्तलोय. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थाची काळजां आनी मनां उजवाडायलीं आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची ओळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें सारकें तें समजून घेवंक, ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगोवंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. आमेन. दुखेचें विधान. म्हज्या देवा, हांव तुका सत मानतां, हांव तुजेर पातयेतां, सर्व वस्तूं परस हांव तुजो मोग करतां. सगळ्या म्हज्या आत्म्यान, सगळ्या म्हज्या काळजान आनी सगळ्या म्हज्या बळान. तूं सर्व बरो देव देखून आनी हांवें तुजो मोग करूंक फावो देखून हांव तुजो मोग करतां आनी तुज्या मोगा पासत म्हज्या अपराध्यांची काळजांत हांव दूख धरतां. म्हजी पातक्याची काकूळट कर. आमेन. पाप साहेबाच्या येवजना पासत. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवंक, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावंक. आमचो दिसपट ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताल्ल्यांत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मरी कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनोती कोर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आदी आतां आनी सदां सदां काल. आमेन. उद्गारीक मागणी. सायबिनीक तुज्या आसऱ्या खाल आमी रिगतांव. हे भाग्यवंती माये देवाचे, बेपरवा तो करिनाकाय आमच्या मागण्याची, आमच्या गरजांनी, पूण निवार आमकां सर्वय विघ्नांतली. ही आनंदवती आनी भाग्यवंती आंवकारी. शाश्वत आदाराचे माये, तुजें नांवच घेतल्यार आमचें काळीज विस्वासान भरता. मोगाल माये, म्हाका मदत कर. हांवें सगळ्या म्हज्या काळजान म्हज्या देवाचो मोग आनी चाकरी करूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांवें केन्नाच मागण्याची बेपरवा करिना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. निर्मळपणाच्या पवित्र शेगुणार आड ताळण्यांनी. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हांव पातकान पडल्यार त्या निर्भाग्यांतलो बेगीनच उठोवंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पातकाची संवय सोडून दिवंक हांवें सगळ्या बळान वावरूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. संवसाराच्या बळवण्यांक, खोट्या इश्टांक, पोजड्या पुस्तकांक आनी चलचित्रांक हांवें धीर घेवन पाठ करूंक आनी तांच्या कडसून पयस रावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सबार पावटीन भक्तीपणान कुमसाराचो आनी कुमयांवचो साक्रामेंत घेवंक, क्रिस्ती जिविताचे आनी म्हज्या बेसाचे कायदे बाळूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. कश्टां अपराध्यां मदें स्वस्निकायेन देवाचे कुशेर राजी जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. पिडेंत आनी दुखेंत, दुर्बळकायेंत आनी आकांतांत. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मन बदलून देवाशी परतून हांवें दिसान दीस फाटी रावना जावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. सदांच हांवें तुजो मोग करूंक आनी सेवा करूंक आनी तुजो आळाशिरो मागूंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. हेरांक तुज्या मोगा सेवेचे आनी तुजो आदार मागचे वाटेर पावंक. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. मरण लागीं पावतोच हांव सासणांत भितर सरतां ते घडयेर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. म्हजी निमणी घडी पर्यान, हांवें निमणो सुस्कार सोडी पर्यान तूं म्हजी जतन कर. मोगाल माये, म्हाका मजत कर. आमच्या पासून माग हे शाश्वत आदाराचे माये. क्रिस्तान बसायलां तें आमकां फावो जावच्याक. प्रार्थुया. सर पदवेदारांनी काकुटसरा देवा, जाणें मनशा कोळाक आदार दिवच्या पासत निर्मेलाय आमकां मारी जावंक आवय तुज्या आयकल्या आस्पुताची दी. आमी तुका प्रार्थांव. तिच्या मागण्या वरवीं आमी पातकांचो आसो वांटोवंक आनी करूंक तुजी सेवा निर्मळ काळजान. त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं.
आमेन. आर्गां आनी आंगोण्यो. आर्गां दितात व्यक्ती तांकां कोवीड जावन सुटका मेळ्ळ्याक, भुरग्यांचें एकट्याणें मेळ्ळ्याक देवाक आर्गां, तशेंच ऑपरेशन बरे भशेन जाल्ल्याक आर्गां दितात. थोडे विद्यार्थी तांकां कॅनडा आनी USA स्टुडंट विजा मेळ्ळ्या ताका देखून आर्गां दितात. जर्नी बरे भशेन जाल्ल्याक देवाक आर्गां. एका वर्सा उपरांत काम मेळ्ळ्याक देवाक आर्गां. तशेंच पांयाचें ऑपरेशन बरे भशेन जाल्ल्याक देवाक आर्गां. थोडे आंगवण्यो तुमच्या मुखार आमी दवरता. मागुया आमी. एका व्यक्तीक ब्रोंकायटीस आनी ताच्या पोटांत चोडान चूट दूख आसा. ही दूख बरी जावच्या खातीर, ब्रेन ट्युमराची सर्जरी बरे भशेन जावच्या खातीर मागुया. एक्जिमा जावन पिडीत एकलो व्यक्ती विनंती करता ताची पिडा पयस वसूंक, ताचे पासून मागुया. मागुया एकल्या व्यक्तीचें नी सर्जरी आसा तर ती बरे भशेन जावच्याक. काजार जावंक बरो एक व्यक्ती मेळोवंक म्हणून जायत्या जाणांनी विनंती केल्या, तांचे पासून मागुया. भुरग्यांचें देणें प्राप्त जावच्या खातीर मागुया. आनी तशेंच डिलिव्हरी बरी भशेन जावच्याक जायत्या जाणांनी मागोवंक सांगलां. एग्जामीचे रिजल्ट्स बरे भशेन येवन दी म्हूण जायत्या जाणांनी विनंती केल्या. थोडे भायर पयशे दिल्या ते बेगीनच बेगीन परत पेटी मेळोवंक निवेदन आयल्या, एक विनंती आयल्या, ताचे पासून मागुया. युरीन इन्फेक्शन जाल्ल्या एका व्यक्तीक ताचे पासून मागुया ताका आदली भलायकी मेळच्याक. गेल्या ते 15 म्हयन्यान जावन एका व्यक्तीक काम ना, ताका बेगीनच्या बेगीनच काम मेळोवंक आमी मागुया. गोवांत आसतल्यो प्रॉपर्टी विकूंक आनी तशेंच कोर्ट केस आसात ते बरे भाशेन सुदारचूंक आमी मागुया. कोवीड-19 जावन पिडीत एकलो व्यक्ती मागणी करता ताच्या भलायकी पासून आमी मागुया. एका फ्लॅट विकूंक आसा आनी गांवांत जागो घेवंक आसा तर ताचे पासून ती मागुया. एका व्यक्तीची आतां मेमरी उणी जावन आयल्या, ताका चड उगडास रावना, ताचे पासून मागुया. तशेंच ताका पार्किसन डिजीज जाल्ल्या ताचे पासून मागुया ताका बरी भलायकी मेळच्याक. गव्हर्मेंटान जायते त्रास आसात तर बेगीनच बेगीनचे सगळे त्रास पयस वयच्या खातीर आमी मागुया. एकल्या भुरग्याक चड आनी चड जोर येता, कन्वर्शन जाल्यात आनी पार्शल पॅरालिसीस जाला, ताचे पासून आमी मागुया बेगीनच देवान ताका बरें करच्याक. मागुया प्रोस्टेट कॅन्सर जाल्ल्या एका व्यक्ती पासून ताचें किमोथेरपी सगळें चालू आसा, बेगीनच ताका ह्या कॅन्सर जावन देवान सुटका दिवच्याक. मागुया एकाचें किडनी ट्रान्सप्लांटेशन आसा तें ऑपरेशन बरे भशेन जावच्याक. एका व्यक्तीक आल्जायमाचें पिडा आसा, त्या पिडेन सायबीन मायन ताका सुटका दिवची. मागुया थायरॉयड आनी बरी सवयस्काया पासून. एकलो व्यक्ती न्यू बिझनेस चालू करता, नवे बिझनेस ताचें बरे भशेन जावच्या खातीर विनंती करता तुमच्या मागण्याची. एकल्याच्या गळ्यांत जायते त्रास आसात, प्रॉब्लेम आसता, ताका इन्फेक्शन जालां गळ्याचें, ताचे पासून आमी मागुया. एका व्यक्तीची सोय, पाट सोय, अल्कोहोल सोरो पियेता, ताची सोय पयस वसूंक आनी तशेंच घरांत शांती आनी समाधान येवच्या खातीर मागुया. एक 8 वर्साचो भुरगो हॉस्पिटलांत आसा कित्याक ताच्या पोटांत चड आनी चड दूख आसा, तर बेगीनच्या बेगीनच ताका बरी भलायकी मेळोवंक मागुया. एकल्याचें वट्टिकोचें प्रॉब्लेम आसा, तशेंच ताचें एक वेन नस फुटल्या, बरे भाशेन ताका देवान बरो करचो म्हूण आमी मागुया. कॅनडा आनी USA वचूंक विजा मेळच्या खातीर जायत्या जाणांनी मागूंक सांगलां. 11 म्हयन्याचें भुरगें आसा, ताचें डायग्नोसीस आनी की जावं ना, तर बेगीनच्या बेगीन बरें डायग्नोसीस जावन त्या भुरग्याची पिडा पयस वचून दी म्हूण आमी मागुया. तशेंच आमकां जायत्या लोकांनी मागूंक सांगलां, तांचे पासून ती मागुया. कोवीड-19 जावन सगळ्यांक सुटका मेळच्या पासून मागुया. आमच्या ह्या देशांत शांती आनी समाधान येवच्या पासून आमी मागुया.
नोवेनाची मागणी. शाश्वत आदाराचे माये पळय म्हाका एका निगभाग्या पातयाक तुज्या पांय लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी तुजेर दवरतां सगळो म्हजो स्वास. एकाकुतीचे माये चड कर म्हजें. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पार जालेली. आश्रय आनी बरवशा पातक्यांच्या जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बरवसो. पाव म्हाका म्हज्या मोगा पासून जेजू क्रिस्ताच्या उगडतेची हात म्हाका. एका दुर्बळ पातक्याक जो जी येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासणाचो साकर कसो. हांव आशिर्वाद आनी अर्गां देवा दितां. दिलो देखून म्हाका ताच्या काकुतीन हो विश्वास तुजे थंय खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासणाच्या सालवसांवाची. कोटा जायती फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलो म्हूण. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितलें म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयो. पूण भियेतां पातकांच्या ताळण्यान तुजो आदार मागोवणान जायत म्हूण आनी बाडून म्हूण म्हजो ओतमो. हो तर वो उरता उपकार जो मागतां तुजे लागीं. आनी हांव परतून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणें कोण भाशेन आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक ओदी करूंक. हेमकोड्याच्या चपक्यांच्या वेळार सदांच तुका उलो मारूंक आनी म्हणूंक तुका हे माये आदार म्हाका दी. शाश्वत आदाराचे माये निर्मिनाका हांवें सांडून म्हज्या देवाक. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. नमान कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. शाश्वत आदाराचे माये तुज्या भुरग्यां पासून माग. हनुमान कृपेन बरयले सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. वस्त्रां मदें तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. भाग्यवंत मारये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन. भाग्यवंती मारी आदार दी दृश्टांक सांपडलेल्यांक मजत कर ओस्कोत कालचांच्यांक. माग परजे पासून ज्या शहरांत ती देवाच्या मिरयांची विनोद कर सगळ्यांक देवाक पेटयल्ल्या अवसरा पासून. फाव कर तुजो आदार सगळ्यांक जे मागता तुजो सासणाचो आला शिरो. तुका केल्या आमचो आसरो हे सायबिनी. आदार दिनार गोरजांत आनी दुखी कोंतिनी. प्रार्थुया. हे सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माय मारयेक आमची माय करूंक सदांच तयार आमकां आदार दिवंक. जिच्या अवच्या उपकाराक आमी मान दिता आनी मागता तुज्या लागीं आमकां फावो सांगूंक तिच्या मायपणाचो आळशिरो भोगोंक पावूंक सदां काळ फळ तुजो सोडवणेचो. तूं जो जियेताय आनी राज व्हड चलयताय सासणाच्या सासणाक. आमेन. Pasun sorgani tu Jesu, pois non portamol corvoriam, cine costoriam, qual mai ustorata, or sola moinecia, sambal Sognai tamboi langkau, sorgi sasnantus mogani, onot pasolaka. मोगाच्या भावांनी भयणीनो, जेजू जेवणार बसलो आसतना ताणें उंडो मोडल्या उपरांत हे मागणें केलें. तो म्हणा लागलो तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात. ही म्हजी रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीन करारचें रोगत. पातकांच्या भक्षण्या मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेज मनशा पासत ते वारवतलें. हे म्हज्या उगडासा करात. क्रिस्तांचो हे म्हज्या मोगाच्या भावांनी भयणीनो, हे म्हज्या उगडासा करात.
हो दिल्लो एक उपादेस आनी उपादेस मोगाच्या भावांनी भयणीनो जावन आसा मोगाचो उपादेस. जेन्ना जेन्ना आमी हे मिसा बलिदान भेटयता त्या त्या वेळार ही उतरां आमकां आमच्या कानांत आयकोंक मेळटात. आनी ह्या उतराचेर जर आमी नियाळ केलो जाल्यार आमकां दिसून येता जेजू आमकां कितें सांगता तें. हे म्हज्या उगडासा करात. उगडासाक म्हळ्यार कितें जावन आसा. जेन्ना आमी एका मनशाचो उगडास करता त्या वेळार तांणी जें कितें केलें तेंच करूंक आमकां एक आज्ञा आसता. जेजूचो फकत आमी उगडास काडून आनी आमचें काम केल्यार तें सारकें न्हय. जेजूचो आमी उगडास काडटा जाल्यार आनी जेजू कडेन मागता जाल्यार तर त्या वेळार ताणें सांगल्या भाशेन आमी चलोवंक जाय. ही उतरां आमच्यान कानांत पडूंक जाय. जायते जाण आमी सगळीं आयकतात पूण आमी काळजांतल्यान आयकना. आमी फक्त आमच्या कानांतल्यान आयकता. जेजून सांगल्या भाशेन आमकां चलोवंक कश्ट भोगतात आनी फकत मागीर देवास्पण करून मागणें करून तितलेंच आमी करता. पूण आमचें जिवीत बदलूंक आमी एक मेट उखलना. जर मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी जर एकमेक फुडें काडल्यार देव आमच्या सांगात आसतलो, जेजू आमच्या सांगात आसतलो. तो आमचें जिणी बदलूंक आमकां मदत तो करतलो. आनी मजत हर एका व्यक्तीक जाय. थोडे फावटी आमी चिंता आख्खो देश म्हाका बदलूंक जाय म्हूण. ती चिंतना आमच्या मतींत येता सगळो लोक वायट, ह्या संवसारांत फकत हांवूच बरो. हांव बरी करणी करतां, हांव देवास्पण करतां. पूण म्हज्या जिवितांत हांव कशें जियेतां ताचेर आमी केन्नाच नियाळ करिना. तर जेजून हे आपल्या शिश्यां सांगाता जेवतना ही उतरां म्हणली जाल्यार तो तांकां सांगूंक सोदतलो हांव तुमच्या सांगाता आसतलो. आनी त्या देखून मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी हर एका नोवेनान साक्रामेंताचें बेसांव दिता. म्हळ्यार जेजूचें बेसांव. जेजू त्या भाकरी रुपार आमच्या मदें आसा आनी तो आसतलो. कित्याक ताणें तेंच बसयलां आमकां. हांव तुमच्या सांगाता सदांच आसतलो. जर देव जेजू आमच्या सवय आसा जाल्यार आमकां भिरांत कसली. आमी मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमच्या जिणेंत पळोवंक चिंतूंक जाय. आज हो आख्खो दीस देंवन आमकां दिला 24 वरां. 24 वरां परस कोणाकी चड या उणी ताणें दिवनाक. हर एकल्यांक तितलींच वरां दिल्यांत. थोडे फावटी जायतो लोक म्हणटा म्हाका टायमूच मेळना बरें काम करूंक, हांव म्हज्याच कामांत आसा. मोगाच्या भावांनी भयणीनो काम सदांच आसता पूण आमकां ह्या 24 वरांतल्यान बरें काम करूंक आमकां वेळ काडूंक जाय. वेळ आमच्या हातांत दिलो अशेंच नपय जाता. आमी कितें पळयता अख्खा दीस सकाळीं जावन उठल्यार सांजेर पर्यंत म्हजें आज हांवें कार्य कितें केलें जाल्यार हांवें निमाण आपलें विशेश परीन चिंतून पळयलें जाल्यार हांव चिंता कितलीं वरां हांवें वेस्ट केल्यांत. ह्या वरांचो म्हाका बरे भाशेन उपयोग करूंक जातो आसलेलो. कोणाक कुमोवंक जाय, कोणाक म्हजो आदार जाय, कोणाक कितें हाडूंक जाय, कोण गरजेवंत आसता तांकां आमी वचून भेट दिवंक जाय. असलीं बरीं कामां म्हाका करूं येता आसलेलीं. पूण हांवें ती करिनासतना म्हजो वेळ अशेंच टीव्हीचो प्रोग्राम पळोवन, इंटरनेटाचे प्रोग्राम पळोवन हांवें म्हजीं वरां वेस्ट केल्यांत. आनी तशें मोगाच्या भावांनी भयणीनो आमी चड आनी चड बरीं कामां करूंक आमच्या वरवीं जायना. कित्याक आमी म्हणटा म्हज्या कडेन वेळ ना. वेळ देवान दिला आमकां 24 वरां. आनी ह्या 24 वरां भितर जर हांवें एक 10 मिनटां कोणा कडेन बरें उलयलें, कोणा कडेन बरें काम केलें, कोणाक वचून बरी देख दिली तर ह्या संवसारांत कितलें बरेंपण जातलें. बरेंपण जाल्यार वायट पयस वता. उजवाड आसल्या कडेन थंय काळोख आसना. आनी तशेंच खंय बरें चलता थंय वायट चलना. आनी ह्याचेर आमी चड आनी चड जोर दिवंक जाय. म्हाका जर ह्या संवसारांत द्वेश पयस करूंक जाय जाल्यार हांवें मोग हाडूंक जाय. जर हांवें
लोक पातकी करता पातकांत आसा तांकां बोक्षण दिल्यार शांती आनी समाधान ह्या संवसारांत येतलें. बरें काम करूंक जाय तेन्ना मात वायट कामां पयस वतलीं. ह्या संवसारांत आमी चड आनी चड वायट कामांत आसा मोगाच्या भावांनी भयणीनो. आमच्या हातान घडयेक चड वायट कामां जातात, बरीं कामां थोडीं जातात. पूण जर हांवें म्हजो वेळ करशिल्लो बऱ्या कामा पासत तर ह्या संवसारांत कितलो उजवाड येतलो. उजवाड आसा पूण ह्या उजवाडाक भितर लेगूंक आमी ताका अवकाश दिवंक जाय, ताका चान्स दिवंक जाय. जर बरें कामां आसात आनी ताची वाडवड आमी केल्या जाल्यार वायट कामां चड आनी चड पयस वतलीं. आनी तशेंच जेजू आमकां आदेश दिता आनी तीच आज्ञा आमी पाळूंक जाय. जसो तुमी म्हजो मोग करतात त्याच भाशेन पेड्याचो मोग करा. सगळ्या तुज्या बळान, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान म्हजोच न्हय, देवाचोच न्हय, पूण मनशाचोय मोग करा. कित्याक मनशा मदें देव रावता. जर हांव मनशाचो मोग करिनासतना फकत देवाचो मोग करीत जाल्यार हांव फटकिरो जाता असो म्हणटात सांतांनी. वय मोगाच्या भावांनी भयणी खरेंच तें. आनी ह्या आमच्या नोवेनाच्या मागण्याच्या वेळार जितलें हांव दुसऱ्या पासत मागतां तितलेंच फळ म्हाकाय मेळटलें. जितलें हांव दुसऱ्यांच्या पासत आंगवण करता तितलेंच म्हाका फळ मेळटलें. जितलें हांव दुसऱ्या पासत वावुरता तितलेंच बेसांव आमकांय मेळटलें. तर आज खेरीत भाशेन आमी मागुया, जेजून ही दिल्लीं उतरां हे म्हज्या उगडासा करात. म्हळ्यार आमची कूड आनी रगत आमी दुसऱ्यां पासत वावरूंक जाय. जितलें आमी दुसऱ्यां पासत वावुरता तितलेंच मोग आमच्या काळजांत येतालो. आमच्या काळजांत मोग भरूंक जाय आसल्यार देवाचो मोग आमकां आमच्या मदें आसूंक जाय, ताचो अनुभव आमी घेवंक जाय. आनी हो मोग आमी जेन्ना दुसऱ्यांक वांडटा त्या वेळार आमच्याच जिवितांत आमच्याच काळजांत शांती आनी समाधान येतली. मागुया तर खेरीत भाशेन दुसऱ्यां पासत आज देवान तांकां आशिर्वादान भरूंक आनी तांकां देवाची कृपा मेळोवंक. आमेन. हे भोव कणवाळे अंकार मारये, आंकवार मारये, उगडास दवर की कोण तरी तुजो आसरो घेवंक धांवलेलो, तुजो आदार मागूंक आनी तुजी मोजत सोदूंक गेलोलो. तुज्या हातांतलो आलाशिरो घेनासतना उरला म्हूण केन्नाच आयकूंक येवंक ना. ह्या बोरवानशान रावून हांव तुज्या गोपान धांवून येतां. हे आंकवारीचे आंकवारी माये म्हजे, तुजे सोरशें हांव येतां. हांव पातकी आनी दुखेस्त तुजे मुखार उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या मागण्याची बेपुरवा करूं नाका, पूण दया करून तें आयकून घे आनी फलादीक कोर. आमेन. पवित्र साक्रामेंता मुखार मागणें. एका कुचरा सोम्या जेजू क्रिस्त गणीत नासलेल्या काकुळतेन आनी शेवट नासलेल्या मोगान अचपाच्या आयतरा वयल्या साक्रामेंतान तूं रावलाय. सदांच आसूंक आमच्या मदें संवसार सोंप पर्यंत. तुज्या दुळोप दोळ्यापणान आमचे मोती गिन्याना वयर तुजी सताय चलय. तुज्या बळ्या मोगान आमकां शेगवणाची वाट तांकूंक शिकय आनी तुजेर तोर बळान सगळ्या कनिश्तांतली, आकांतांतली आनी पातकांतली आमकां निवार. ह्या वरवीं आमी सदांच जिवंक तुजे थंय आनी तुज्या सांगाता ह्या संवसारांत आनी उपरांत तुज्या मैमीवंत देवस्थानांत सर्गार भोगूंक तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. पिडेवंतांक आशिर्वाद. आमचो आदार सोम्याच्या नांवार. ताणें स्वर्ग आनी संवसार रचला. सोम्या म्हजे मागणी आयक आनी म्हजें रुदान तुजेशी पावूं. सोमी आसून तुमचे थंय आनी तुमच्या आत्म्या थंय. प्रार्थुया. प्रार्थना तुका सोम्या देवा ह्या तुज्या भुरग्यांक फावो कर. सदांच भोगूंक कुडीची भलायकी आनी मनाची शांती आनी आनंद व दादारान भाग्यवंती सदांच अंकार मोरयेचे ती निवारूंक ह्या काळाच्या कंतींतली आनी भोगूंक पावूंक सासणाचें दादोसपण क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. सोमी जेजू क्रिस्त तुमच्या मदें आसून तुमकां राखोंक, तुमच्या विशीं तुमकां बाळगूंक, तुमच्या मुखार वाट दाखोवंक, तुमच्या फाटल्यान तुमची जतन करूंक, तुमच्या वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक तुजो बापा आनी पवित्र आत्मा सांगाता जी येता
राजवट करता शासनाच्या शासनाक आमेन. शाश्वत आदाराच्या मायेच्या मागण्या वरवीं सर पदवेदार देवाचें बेसांव बापाचें पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें तुमचे वर देवूंक आनी सदां काळ तोगूंक आमेन. Mai powieci karnau, dukorniacia dolioni, solesa svoda daraci mai, sorpor tuja paia lagi, tuje vengin malom tu so, olong tuja surdu kanto, credo santos conductuje, mai tu gaste cove. Edia voitia sacramenta, sorbor namaskar koya, por miada bloce totle, noviorite adaya, oscot visviam cadar diuce, kavartan sot manuia. Soše papa, toše puta, ono dani stutiza, naman vornon pundritrata, fakon kazaldindigna, Bogaj palup sanje pelja, exarchiva canisa. Amen. प्रार्थुया हे देवा ह्या ओशापांच्या साक्रामेंतान तुज्या कश्टांचो उगडास आमकां दवरलाय निरमी आमी मागता नमस्कार करूंक तुज्या कुड्याच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तेर ह्या वरवीं आमी सदां काळ बगूंक तुजे सोडवणीचो फळ तूं जो जियेताय आनी रात चलयताय शासनाच्या शासना आमेन. भाग्यवंत वाकाण्यो, सदोय जावं देव, सदोय जावं ताजें पवित्र नांव, सदोय जावं जेजू नीज देव आनी नीज मनीस, सदोय जावं जेजूचें नांव, सदोय जावं ताजें भोव पवित्र कालीस, सदोय जावं ताजें भोव आमोलीक रोगत, सदोय जावं जेजू आल्तारा वयल्या भोव पवित्र साक्रामेंतान, सदोय जावं पवित्र आत्मो बुजवंडार, सदोय जावं देवाची व्हड माय भोव भाग्यवंत मारी, सदोय जावं तिजें पवित्र आनी निश्कलंकर संभव, सदोय जावं तिजें अनोदवंत कुद्यात्म्या सयत स्वर्गार व्हरप, सदोय जावं मारयेचें नांव ती आंकवार आनी माय, सदोय जावं भाग्यवंत जुसे तिचो भोव निर्मल पोती, सदोय जावं देव ताच्या दुतां आनी भक्तां थाय. My bogar my sundari, adar malta wadagi, kota vir vichita mari, pau my pau pratawami.
Pasului usga kotini, Marie pau pratawani, Marie pau duki kotini, Pirestan polvoriani, Falia bistan cerus vada, Dolai plin suntos purpu, Marie pau tu pawangka, Marie pau tu pawangka, Pau solui usga kotini, Marie pau pratawani, Yagnikan pau matrituina, Oksai pagras murtiang, Amitan cikor kungaitnya, Sanghatin suki sotang, Marie pau tu pawangka, Marie pau tu pawangka, Pau solui usga kotini, Marie pau pratawani, Marie pau angkat nastolia, Amcikai sa angela, Tangkai tu jage malasya, Berasambal by ditutnya, Marie pau tu pawangka, Marie pau tu pawangka, Pau solui usga kotini, Marie pau pratawani. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Amen.